आज मडगांवकारांक हें एक बरें उदाहरण की बरोबर 3-3:30 म्हाका खबर मेळ्ळी की हांगा आमच्या ह्या संजीव अपार्टमेंट बिल्डींग विशांत थिएटरा कडेन आख्या ह्या बिल्डिंगेच्या हांगा इलिगल एक चिमणी इन्स्टॉल केले म्हणून हांव 3:30-4 हांगा आयलो आनी हांवें लोकल कावन्सिलर सिद्धांत गडेकाराक आपयलो. ताणें म्हाका सांगलें की म्युनिसिपालिटीन हाका परमिशन दिवं ना, आमी कोणेच हांगा परमिशन दिवं ना आनी आमकां कांय खबर ना. आमच्या रेजिडेंट्सांनी ही चिमणी इन्स्टॉल करपाक हांगा परमिशन दिवं नाशिल्लें. ताजे नंतर आमी तांकां अल्टिमेटम दिलो की इमिजिएटली जर तर तुमी ही चिमणी काडपाचो हें केलो ना जाल्यार आमी हांगा रस्तो ब्लॉक करता म्हणून. आनी पिपल्स पावर ही सदांच जिखता हें आज ह्या मडगांव परते एकदां सिद्ध जाल्लें आसा. कित्याक आतां तुमी पळयात ही चिमणी काडून तांणी सकयल दवरल्या आनी बाकीचें जें कितें इन्स्टॉलेशन आशिल्लें तें काडपाचें तांचें काम आतां चालू आसा. हांव मडगांवकारां कडेन मागतां की खूब जालें, आतां आमी सोंसप ना, आतां आवाज काडपाक जाय. मडगांवकारांचो व्हॉयस हो पॉवरफूल जावपाक जाय, जाल्यारच आमचो मडगांवकारांचो स्वाभिमान आनी अभिमान जितो उरतलो. Tell me, whose permission you have taken? Forget about that. Whose permission you have taken? Who are you then? Whose permission you have taken? I am a flat owner here. I am the shop owner here. So who has? Both have equal right. You have to listen to first. You have to listen to me Who has first, given you sir. the The permission moment to you put this came here, chimney? you are in angry. You Who are in has angry. given you I am the telling you. permission I am to put requesting this you. chimney? I am requesting you to Who has listen to given my you the story. permission to put this chimney? You replied Sir, to you me. are not understanding. You have my brought a point. crane and you I have told installed you this that chain. crane, that subcontractor is. Who has given you the permission to put this Subcontractor. chimney? You tell me this. You tell me this. Who has given you the permission? Who has given you the permission? You bring. Who is your godfather? There is no godfather. Who has given you the permission? So you have done this illegally. I have only one. You thing. have done this illegally. You do all the. You have done this illegally. You have done all this illegally without the approval of the society, without the approval of the building. Dialogue when We are the people fan. talk. When two people talk, it's called a dialogue. We are the flat owners on top. You have not taken the permission. You are doing this illegally. बात सुनने नहीं लगी, समझ में नहीं आता मुझे. बात कैसे करते हैं? तू बघा परमिशन दाखय. फ्लॅट आहे. You show me the permission. You show me the permission. Who gave you the permission? You show me the permission. कौन नहीं रहे मालूम नहीं मुझे, खुद को नहीं मालूम है. मैं मेरा काम धंधा छोड़ के आया.
पस्तीस वर्ष झाली या बिल्डिंगेक बांधून. आता हांगा हे जे दुकान आसा या दुकानाचे शटर फक्त फुडल्या सायडीन, हांगा ताका एक्सेस काय ना. ह्या लोकांनी येवन हांगा बेकायदेशीर इलिगलपणे हे हांगा दारां फोडल्यात. ताजे नंतर ताणें थंय एक्झॉस्ट चिमणी घाल्या आनी ती चिमणी व्हेल्या खंय पळय डायरेक्ट वयर. आनी हांगा हे लोक आमी रावतात, आमचे हांगा फ्लॅट आसात आनी हे आसतना हे आतां ही चिमणी हांगा वयर व्हेल्या. तो एकलो कोण हांगा आशिल्लो ताणें हांगा क्रेन हाडिल्ली. हांवें तो व्हिडिओ काडला तोय तुमकां हांव प्रेसाक धाडटा. येदी व्हडली क्रेन हाडून ह्या क्रेनींतल्यान ही चिमणी हांगा इन्स्टॉलेशन जाता. ताका हांवें सांगलें बाबा तुका परमिशन कोणें दिलां? तो म्हणटा आपल्या कडेन परमिशन ना. ताजे नंतर हांवें हांगचो लोकल कावन्सिलर सिद्धांत गडेकार ताका हांगा आपयलो. ताका विचारलें, तोय सांगता आमी ताका परमिशन दिवं ना. परमिशन नासतना ह्यो गजाली आनी हांगा ऑलरेडी ही 30-35 वर्सां पयलींची बिल्डींग आतां मडगांव बिल्डिंग्यो कोसळटा आनी तातूंतल्यान आतां इतल्या ओल्ड बिल्डिंगेचेर तुमी ही एवढी चिमणी घालपाक हें परमिशन कशें दिलें? हांव इमिजिएटली ऑथॉरिटी कडेन मागता आनी हांवें कावन्सिलराकय सांगलां, इमिजिएटली हें जें कितें इन्स्टॉल केलां तें तुमी सकयल काडात. ना हांव गाडी मदीं घालतलो रस्त्यार, आय वील क्रिएट लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम. कित्याक आतां दीस इज टू मच. हें माथ्या वयल्यान गेलां आनी हाजे फुडें आमी हें सोंसून घेवपाचें ना. हें तुमचें उघड हें दिसता. हांव तुमकां क्रेनीचोय व्हिडिओ दाखयता. इफ क्रेन काडून ते रस्त्यार कुशीन काडून दवरल्या, हांव येवन ऑब्जेक्शन काडटा गे. दिस इज कंप्लीट इलिगल. कितें येता थंय आतां? आतां कितें रेस्टॉरंट येता आसतलें न्ही, काय फॅक्टरी येता काय कितें येता म्हणून म्हाका खंय खबर? अरे म्युन्सिपाल्टीच्या कावन्सिलराचे म्युन्सिपाल्टीचे ऑफिसर खंय गेले? तुमचे कडेन मार्केट इन्स्पेक्टर आहा, तुमचे कडेन बाकीचे ऑफिसर आहा, तुमी पळोवपा नका हें कितें चल्लां म्हणटा तें? कोणी येतलो कोणाल्याय बिल्डिंगेचेर कितेंय घालतलो आनी लोकांनी ओगी रावन पळोवपाचें. खबर आहा कितें येता? कितें जालें आतां खूब दीस जाले काम. आतां आमकां कितें दिता? परमिशन घेवन सगळें काम करता न्ही. सो परमिशन घेवन हो काम करता म्हणून जाणा. हांव ताका आयलो विचारपा आयलो, आपणा कडेन आसा म्हणपा लागलें. आतां विशाल बाब हांगाच बिल्डिंगेंत रावता. तेणी हें पयलें आनी म्हाका फोन केलो तुवें परमिशन दिलां. हांव म्हणलें हांवें परमिशन दिवना. म्युन्सिपाल्टीन आमी परमिशन दिना, म्युन्सिपाल्टी दिता. सो म्युन्सिपाल्टी इंजिनियरा जेन्ना फोन मारून विचारलो जाल्यार म्युन्सिपाल्टी इंजिनियर म्हणटा आमचे कडल्यान कांय परमिशन घेवना. हांवें ताका विचारलें तुवें परमिशन घेतलां हें काम करपाक? दिलां म्हणटा. हांवें कितें दिलां तें दाखय. पळयता ताजे कडेन कांय ना. कळ्ळें न्ही? जाल्यार तो म्हाजे कडेन सुबेज उलोवपाक लागलो. आतां हांगा मातसो सगळ्यांनी येवन लोकांनी बोवाळ करनाका. बोवाळ केली की तो क्रेन बीन घेवन सायडीन चल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां इतलें तूं परमिशन तुका कितें करपा जाय तें बरें आसा कर तूं, पूण एटलीस्ट परमिशन घे. पूण हें कोण खंयची बिल्डींग परमिशन दितली म्हाका सांग? बिल्डिंगेची एटलीस्ट एनओसी तरी जाय. एनओसी ती घेना तांणी बिल्डिंगेचेर मावंट करून टॅरसार सोडल्या चिमणी. म्हळ्यार जितलोय हांगा कितें करता तो स्मोक काडून सगळो टॅरसाचेर हें करपाक मेळटा अशें? खंयचो कायदो हो मेळना करपाक अशें? पूण हें कशें केलें न्ही? आनी विचार नासतना आतां इतलो जर तो खरो आशिल्लो घेवन हांगा रावता आशिल्लो, पळो तो मनीस हांगा नाच. इलिगली चलताले हें इलिगली चलतालें. डायरेक्ट इलिगल. Illegal दिस चलतालें. इज एन्क्रोचमेंट इंटू समबडीज प्रायव्हेट प्रॉपर्टी. आनी हाजे फाटल्यान कोण आसा ते आमी इमिजिएटली एक्सपोज करताले. ना जाल्यार ही चिमणी आमकां इमिजिएटली काडून जाय. इमिजिएटली, नो डेडलायन. 24 वरां ना. आतां क्रेन हाडिल्ली तीच क्रेन हाड आनी ती सकयल देंवय. तेणी आतां परमिशन